मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळचे पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता तांकां. सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट. ओके, सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट. जेजू नोदरायणचें फेस्त आयज. आमी म्हणटाले ल्हान आसतना म्हणटाले आमी जेजू नोदरायण म्हणटाले, आमचे ते फेस्त म्हणटाले जेजूस ऑफ नाझरेथ. ओके, तेजे फेस्त आयज, जेजूस ऑफ नाझरेथाचें फेस्त आयज. हिंगा श्रीधाम व्हडलें कोताय तें फेस्त. ओके, आनी पेज बा दिताय, पेज दिताय. म्हाका उडगा आसलो आमकां ल्हान आसतना माय अशें शेमाय वताले आमकां न्हू फेस्तांक बा, आनी ते पेज तोरा शिरो बिरो आमी तेश करून त्या आशेन खंय वयताली आमी जायते. आनी जायती स्टोरी आहा फेस्तांची बिसांची, ती मागीर सांगतले. पूण आयज व्हडलें फेस्त तें जेजू नोदरायणचें फेस्त तें. ओके, श्रीधाम. आनी हांव गेल्लें थिंगा, आनी एक 5-6 वर्सां पयलीं गेल्लें कोणा बराबर. तेजे कोण हें आहा म्हूण गेल्लें फ्रेंडां बरोबर गेलें, तेजे फ्रेंडागेर गेल्लें हांव. ओके, आनी तेजी जायती स्टोरी आहा ती. आतां ती म्हाका बरी कोण म्हाका खबर ना कितली ती सारकी ती. मागीर हांव बरें विचारून कोण जाणवाले कोण विचारून सांगतलें हांव. आतां विसरलें हांव सगलें ती खबर. जाणा ते तुमकां थोडी सांगतात हांव खबरो जाणा पळय त्यो. आनी हें कितें तें आमचो न्हू आमचो डेन्झील म्हाजी मामी डॅडी टायमार म्हाका जायतो जाणा हेल्प केल्लो. आमचो नेबर तो, आनी आमचो क्लासमेट तो, आमचे स्कूलमेट तो. स्कूल म्हणटा तो मातशें व्हडलो आमच्या, किंतु आमचो हेड बॉय आहलो स्कुलान. आनी आमी तेन्ना मातशें चड ल्हान न्हू धाकलीं. कित्याक म्हाका उरस जाय ल्हान आयजू म्हाका आयज कोणें फोन केलो आमच्या नेबरान. नेबर म्हणजे स्कूलमेट्स आमचो तो. म्हणल्यार आमी धाकलीं मातशी 2-4 क्लासी धाकली आसतली आमी घोडी. 8थाक आमी 8थाक 9थाक 7थाक म्हणल्यार ते 10थाक बाजतले. ओके, तेन्ना डेन्झील आमचो क्लासमेट हेड बॉय आहलो आमच्या स्कुलान. दिस इज सेंट मेरी कॉन्व्हेंटान कोल्लीम कारांबोलीम. ओके, म्हणटच कारांबोलीम आनी कोल्लीम आमी दोनूय गांव एक भावार्थी हे गांव. आनी आमी बरें अशें करून हालतीपणान जिवन येयल्ली हाय. कोण आमचे दोगूय गांव कारांबोलीम कोल्लीम दोनूय गांव हे बरे भाशेन मोगान सदां लोकां कडेन हालती कायन उलोवन येयल्ली हाय आमी सगळीं भुरगीं करून. अशें करून केन्ना कोणाचो आवाज हो ना. इवन म्हाजी भयण्यो पसान दोगूय भयण्यो पसान ओगी खंय ती कोण झगडी ना कोणा कडेन. आनी हांवें पसून घरान कोडपाक ना ती हाय म्हूण. म्हाजी दोगूय भयण्यो जावं म्हाजो भाव म्हाजी मामी आनी डॅडी पसान म्हाजो सारको भावार्थी. ओके, तो हा पसून कोण कोडपाक ना घरान. हांवूच सगळे आख्खें घर गाजयता तेश करून हांव घर गाजयता. इवन आमचें काजार जावन आतां हिंगा वारकें म्हाज्या गांवाचें घर हांव आहा म्हणल्यार सगळ्यांक नेबरांक कोडटा. विल्मा आहा घरान म्हूण, कळ्ळें न्हू. म्हणजे म्हाका उलोवपाक जाय कित्याक हांव नको कित्याक तिसरेन चेडून न्हू मातशें मस्ती जालें. आनी आमी देवा कडेन मागतालीं दिमी घालून तिगाय दोगूय भयण्यो व्हडल्यो ना आमकां भाव दिवं म्हूण देवा कडेन मागतालीं आमी. कळ्ळें, जेजू नोदरायण फेस्ताचो म्हाका उडगास येयलो. आमी दोगूय भयण्यो आनी हांव तिसरें आमी दिमी घालून जेजू कडेन मागतालें. सदां तेसा बारा मागतालें आमकां भाव दी म्हूण आमकां. आनी देवान आमकां भाव दिलो मागीर. म्हणजे रोखडोच दिवंक ना टायम वयता. रोखडें जायना काम. आतां बांय मारली आतां उदक येयलें तशें करून ना. टायम वयता जायतो टायम वयता. मागीर देवान भाव आमकां दिलो. म्हाज्या कितें एक 10 वर्सां कितें दाखलो दिसता म्हाका तो म्हाजो भाव. ओके, मागीर म्हाज्या हाडला न्हू तो. म्हणजे हांव मागीर चड मस्ती कशें आहलें घरान आमच्या. चेडून ताका लागून चड मस्ती करतालें हांव. ते जायते खबर आहाय मागीर सांगतलें हांव. पूण हांव डेन्झिलाक होदां उपकार म्हणटा तो होदां म्हणटा. हांव इतलें रोडटालें हांव इतलें डेस्परेट जालें 2022 ती खबर. आनी डेस्परेट जालें मामी डॅडीकूय लागून डेस्परेट जालें. आनी प्लस म्हाका एमीन नागोयलें सारकें न्हू फोटो येयले एमीन पयशे म्हाजे घराक बा सोडपाक लागून म्हाका हें जालें. म्हजें घर रिणान पडलें. ऑक्शनाक गेलें म्हजें घर कोर्टान पडलें. जायती स्टोरी आहा म्हाजी सांगपाची. आनी तांकां सांगलां न्हू डिसेंबर दिता म्हूण. डिसेंबर जालें म्हणटच न्हू हांव सगळे इगोजेनी खंय फेस्त जाता आख्खे गोंयच्या कुणशाक श्रीधाम म्हूण नासतना आख्खे गोंयच्या कुणशाक वयतलें हांव इगोजेनी. आनी भीक मागतलें कोट्टी घेवन भीक मागतलें. हेणें कातार म्हणलां आमचो आगोस्ट रॉड्रिगेजान अमेरिका. आगोस्ट रॉड्रिगेजान कातार म्हणला रायचो तो. तेणें कितें कातार म्हणलां आंटू आमकां ल्हान आसतना आमची शेपाय आमची वडील ती आमची चडशी आमची मामाय घोरामाय आमकां ते कोट्ट्यांक पांय लावन दिना आहली. कित्याक कोट्टेक भीक मागोंक जाय म्हूण. कोट्टेक भीक मागो शिरी पडटली म्हूण हिंचार. आतां उडगो आशिल्लो म्हाका त्या आगोस्ट रॉड्रिगेजाचो. कोट्टेक हेका लागून आमकां पांय लावंक दिना आहली. इवन कोट्टी पोती पडल्या आसतना न्हू आमकां ती आत्ती करून आनी बरी करून दवरूंक लायताली कोट्टी आमकां. फॉरेन्स आमच्या आदल्यांचे म्हाका उडगो आसता सामकें उतरांचो तेंच्या. आगोस्ट रॉड्रिगेजान सांगलें म्हाका कातार म्हणलां ते व्हीलचेराचे कातार म्हणलां तेजेर आहा ते कोट्टेक आमची शेपाय पांय लावंक दिना आहली म्हूण आमकां. सारकें कोट्टी भीक मागोंक शिरी पडटली म्हूण. आनी म्हाज्या जिवितांत हें जालां तें पळय
बीक हें म्हाका मागना बाबा हें बीक न्हू म्हाका मागना हें बीक मागता तेंची रिणां हारी करपाक ही शो मारताय न्हू मॅचिंग घालताय न्हू सगळीं तेंका लागून कळ्ळें न्हू डेन्झिलान म्हाका मागीर सांगलोलें डेन्झिल आमचो कोल्लीमचो तेणें सांगलोलें विल्मा तूं रोडनाका तूं कित्याक अशें करून रोडटा सारकें आनी म्हाका डेस्परेट जावन पिशें खंय जाल्यार केन्ना रोडटालें सारकें हांव आनी तेणें म्हाका जायतो हेल्प केलो हांव वारक्या सोन ओल्ड गोवा खंय पावतलो सगळें करूंक ना मामी बोर ना एक वाटेन तशी आनी डॅडीचें हें आहा इगोजेन मरण बिरण सगळें आहा कोण रेडी करतलें हांव तो म्हण विल्मा तूं येवपाक गरज ना सगळें रेडी करता म्हूण आनी तेणें म्हाका सांगलें रोडनाका विल्मा अशें रोडना हें कित्याक तुजी मामी डॅडी सारकी भावार्थी आनी आमचो आख्खो होल्लेचो लोक भावार्थी म्हूण ती स्वर्गार आसतली म्हण देवा बरें तूं भिनाका म्हण टेन्शन घेनाका म्हण काय तूं कित्याक रडटा काय म्हूण आं म्हणजे घरांतली एक मनीस मिस जाल्यार येता आनी फिलींग जाता म्हजी मामी चड म्हाका क्लोज जाली आनी म्हाजी मामी म्हाजो चड मोग करताली विचार बाय बाय भाव भयणा कडेन विचार म्हाज्या केन्ना उड खबर काड विचाराय म्हाजी भयण थिंगा ओल्ड गोवा काम करता दुसरी भयण आहा ती आनी व्हडली भयण हिंगा आहा न्हू लंडनूच खबर काडाय म्हाजी ते मामीक चड म्हाजो मोग हाडलो सारको चड म्हाजो मोग मामीक म्हाजो कळ्ळें न्हू बरें त्यो बरें जाली ओके आनी डेन्झिलाक सद्दां म्हाजो उपकार हांव केन्नाय सरपाक ना बाबा तुका केन्नाय सरपाक ना तुका म्हाका तुवें त्या टायमार म्हाजी मामी त्या टायमार जायते हेल्प केलें म्हाका देवान ती जायते बेसांग घालून तुजेर आनी तुका खरें हांव आनी कांय सांगना तुका इतलें म्हणटा देवान तुजी जायती बेसांग घालूं म्हूण म्हाजो उपकार तुजो उपकार म्हाज्या इसरोन केन्ना जावपाक ना उपकार ओके आतां कामाक सकाळीं कामाक गेलें 4 उठलोलें न्हू कामाक सोन येयलें आतां सकाळीं कामाक सोन येयलें आनी आतां मातशें घरा पावलें आनी म्हाका तूं आयज फेस्त न्हू म्हणून म्हाका मातशें दुकरा मातसो जर गोस सारको हांव नाका कित्याक तो म्हाकाच आमच्या घरांत ती कोण आहाय नाय मागीर मामी डॅडी जावं भयणी भाव भाव तितलें ना तेंकां ना इवन म्हाज्या भुरग्यांक सावन लायक ना म्हाका सारको ओडी कित्याक म्हणून हांव नाका म्हाजी शेमायक आली म्हाजी शेमायक एका शेमायक मामायक म्हाज्या मामायक ती आनी हांव एक सारकें हांव स्लेसीन कारवालो म्हाजी मामी ना म्हाज्या लागून डिसिल्वा कांय ना तेश कोन्न लायक ना ओके म्हाजी शेमायक सारकें मोग सारको ते भाशेन सेम म्हाका येयले हॅबीट सारकें हांव शेमाय भाशेन काडे हांव त्यो दोगूय भयणी म्हाज्यो गोर पाकल्यो सारक्यो हांव काडे आमच्या घरान डॅडी भाशेन हांव काडे पूण हॅबीट सगळें मामी भाशेन म्हाका मागीर न्हू आयक मागीर कितें जालें जाणा मागीर हें सांगतालें चल हांव मागीर डेन्झिलाक खरें डेन्झिलाक हांव जाता देव बरें करूं म्हणटा ओके डेन्झिल बाबा मागीर सेकेंड ती खबर जाली आमच्या घरान म्हाजी मामी आमकां लिपस्टीक बा केन्ना लावन नासली घरान आमकां इवन म्हाजो घोवाक सावन लायक ना आमची त्यो दोगूय भयणू लायनाय आयज पासून लायनाय ती आमी देवा पाडटी दोगूय भयणी म्हाज्या देवा पाडटी सारक्यो तेंगा ती कोणाची खबरू नाका काय नाका खाली कोण रोजा करप जालें तेंचें देवाचें खबरू बायबल वाचप आनी कितें रोजार करप म्हाका लायक ना तेश कोन्न हांव चड मस्ती हाल सारकें हांव चड मस्ती हालें सारकें आमच्या घरान मागीर अशें करून आनी जेवपाक खावपाक म्हाका चड जालें घरान आमच्या ती तितली जबर नाय ती आपणाची सुसेगाद दोगांय भयण्यो म्हाज्यो आनी ही कानांतली घातलें ती कानांतली मामी म्हाका देण्याक दिली देण्याक ही पळय कानांतली घातलें ती हांवें 3 म्हयन्यांची पळय ओके ही म्हाका मामी देण्याक घातलेली म्हाका कानांतली ही सासूमायची म्हाजी हांव रुजाय सासूमायची रुजाय आनी म्हाज्या डॅडीन घातलें बेंतीन ओके भितीन केन्ना चुकयना हाडलो आमच्या गोड्याक डॅडी आमचो केन्ना चुकयना हाडलो तुटलें जाल्यार खंय पसून हाडून घालताले आमच्या गोड्याक ती चोगांचें केन्ना उडगास दवर आनी शितान गोटो बोशेन न्हू शितान बोशेन आमचे गोटो उलयला तापयतालो आमकां केन्ना आमचें खबर पळय इवन भावाचें सासू पासून भावाचें पळय एक बोशेन न्हू गोटो उरपाक ना आमच्या आमी पुसून जेता आमी सारकें पुसून जेता शितान गोटे आमी केन्ना गोटो उरपाक ना बोशेन आमच्या डॅडीची ती आमकां सोय आमकां ओके हें सासू मायचें म्हाज्या हें म्हाज्या मामीन दिल्लें म्हाज्या देण्या कानांतली कळ्ळें न्हू हांवें कांय करूंक ना म्हाज्या मायन पायन दिलें पळय तेंच घालता हांव आजून पासून आनी सासू मायन दिल्लें पळय तें म्हाज्या गोड्याक हांवें आजून घेवंक ना आजुनी कळ्ळें न्हू लोकांक करूंक मेला हांव सगल्यांक मागीर ही म्हाका म्हाज्या मामीन दिली देण्या तिका हूंय तेजे हूंय नोंडेन दिल्ली बेसांग ती काजरा कडेन डॅडीच्या भयणी व्हडले भयणी म्हाजोड्डेचे ती कुयट आसताली न्हू पॅट्रिकाची मामीन ही कानांतली तेका दिल्ली ती बेसांग म्हाज्या मामीक बेसांग दिल्ली हूंय काजराक तेन्ना बेसांग दिता तेन्ना म्हाका भयणीन घातली म्हाज्या पळय सांगल्या पळय तें मोदी केल्ली मागीर चेडलें म्हूण मोदी केल्ली म्हूण म्हाजी भयणी म्हाका घातली बेसांग ते भाशेन म्हाजी मामी ही तेजी डॅडीची भयणीन घातली म्हाजोड्डेची ओके म्हणटच पळय तें म्हाका दिली ती देण्याक कित्याक ती कोण गोणा लिला तिसरें चेडून न्हू इतलें म्हाका खंय चलली ती हाल्या आमकां सगल्यांक तिगांक चेडवांक तेणें दिलां आनी ती भायर वचोंक ना कुयट खंय वचोंक ना ती हिंगा रावन तें मेहनत करून आपणें केलां काम मामीन आनी डॅडीन हिंगाच रावन गोंयाच रावन आमकां सगल्यांक काजार केलें तिगांय भयणांक आमकां तिगांव तिसरें म्हाका मातशें
लेसी पडलें सुबेसी पडलें तेश करून कांय ना मामीन आपणाची भितून पाटल्यो आपणाची ती सगळें म्हाका दाखयतलें मागीर हांव इल्लें आतां सद्याक म्हाका कांय ना कळ्ळें न्हू आतां हातीन इल्लें हातीन घालता म्हाजें कितें हातीन मामीन डॅडीचें आमच्या ओके म्हणटच तिची गानांतली अजून म्हाका उडका शकता पळय हांव तिका गेल्यार सांगता ती मामी दिली हांव म्हणटा भेटुया केन्ना म्हणटा गेल्यार हांव ती मामीन दिली म्हाका ही म्हण ओके म्हाका न्हू म्हाजी मामीक दिल्ली ती बेसां ओके ती खबर जाली आमची ओडीक आमची डॅडीक आमची जायत्यो भयण्यो आनी आमचे फॅमिलीन न्हू आमी चेडवांक हे न्हू आमच्या फॅमिलीन चल्ले ते तितीना चेडो 3 जाण चेडे ते तितीना एक चेडो सुरालीचे आमच्या तो हॉलिडे पडटा म्हाका व्हरोंक येतालो तेका सारको म्हाजो मोग आलो सुराली तितीना त्या चेड्याचो म्हाका म्हाजो मोग तो रोखडो म्हाका व्हरोंक येतालो हॉलिडे पडटा म्हाका व्हरोंक येतालो सारको आमचे जायते ते काबार जावपाक ना सांगून म्हाजी स्टोरी तुका आं ते भशेन कलापूरची तितीन म्हाका बरें वतालें सारकें पूण चड मोग म्हाका सगळ्यांक म्हाका वतालो म्हाजो मोग डॅडीचो भाव तितीव चड म्हाका मोग कोतालो म्हाजो आनी तो कोणाक लायक नाहलो हाली म्हाका बरो कोतालो सारको चड मोग कितें हा चॉकलेटी हा जाल्यार आपोयतालो हाडून रुमान दितालो कितें खावपाक हाडून दितालो बोजेश आनी कितें म्हाका तो म्हाजो चड मोग कोतालो म्हाजो डॅडीचो भाव तितीव म्हाजो तितीव म्हणटालो तेका तिती ओके तिती आनी तेका तितीना म्हणटाले न्हू तितीना आमची जायती फॅमिली आहा मामा आहाय आमचे डॅडीचो भाव मामीचे भाव आहाय जायती तेजी जायती स्टोरी आहा मागीर ती सांगतलो तुमकां म्हजो मामा म्हाका मागतालो खंय आपणाक भुरगीं नाय मामीन दिवंक ना न्हू म्हाका ती आहा मागीर पण सद्याक आतां आयज मी येयला ते हांव फेस्ताक सागोबर सांगिल्ली ती म्हाजी स्टोरी सांगली तुमकां सगल्यांक हांवें जेजू नदरांचें फेस्त आयज पेजेचें तेका लागून आमी डॅडीन सुद्दां बसून गोठो दोन ते तेका लागून तें पेज दिताय पेज ओके पेजे मिनींगूय तुमकां कळटलो मागीर सगलो तो तेका तुमकां सांगता ह्या वर्सा भितर म्हाजी रिणां तुमी क्लियर कराय फोन कराय म्हाका एकल्याक आतां मेसेज घातल्यान बील घालता म्हाका सांग म्हणून बील करून येता म्हणून तुज्या आतां घातलें एकल्याक मेसेजान ओके आनी ना जाल्यार येते वर्साक सगळे फेस्तांक आख्खे शाराक गोंया शाराक आख्खे गोंया शाराक खूंय फेस्तां आहाय थिंगा वचून कोटी घेवन रावतलें कोटी घेवन आनी तांकां सांगतलें हांव बाये म्हाका नागोयला फटयलां तेंका म्हाका भीक मागता म्हाका रीण भरपाक जाय म्हाज्या बँकान लोन काडला एनजीओ भरपाक जाय म्हाका म्हूण हांव कोटी घेवन भीक मागता म्हूण ओके हें सांगून हांव भीक मागतलें हांव लॉसपाक ना हें वील माल वचपाक ना ओके चिंचोण्या कांटावाची नात आनी होल्ले पदराची नात ओके हांव भिवपाक ना कोणाक कित्याक आनी पिशें जावंक ना लोकां म्हणटाले वील पिशें आतां बोब मारता म्हूण ना पिशें जावंक ना कळ्ळें न्हू देव म्हाका देव आनी पेल्याक कोण पिसो म्हणटा न्हू तो महासुलीब मुखार जबाबदारी कळ्ळें न्हू आपा पेल्याक कोण पिसो म्हणूंक जायना म्हाजें दूख म्हाका आहा म्हाजें घर कोर्टान घातलें कोर्टान ऑक्शनाक पडलें म्हाजें घर म्हाजें गोवान कोर्टान काडलें तुवें म्हाज्या ऑक्शनाक घातलें ओके म्हाजी जायती स्टोरी आहा ती सांगपाची हांवें कोणाक नागोवंक ना फटोवंक ना जिवितान कोणाकूच मागोवन हायलां 4 आनी दिगो म्हूण ना हायलां जेयलां नाका म्हणना काल एक फ्रेंड म्हाका बसीन येताना घरा कडेन स्कूल फ्रेंड ते आमचे लिनाबाई कारांबोली स्कुलान फ्रेंड ते म्हाजे बरें सामकें आमी मस्ती सारकें स्कुलान आमी बोर आमी एन्जॉय केला स्कूल ते म्हणलें हांवें म्हणलें कितें करता गो आतां घरा वचून रांदूंक नाका म्हणटा रांदूंक नाका भुरग्यांक रांदूंक नाका सगळें करूंक नाका हांवें म्हणलें कितें रांदून जेयता आनी कांय करना म्हणजे पेल्याचोय मोग कर गो म्हणटा काय पेल्याचो मोग केलो मुगो तुवें न्हू प्लेटीचोय मोग केलो तो कितें मेवलें लास्टाक म्हणूंक लागलें कळ्ळें न्हू देव म्हणटा बायबलान हा पेल्याचो मोग कराय बुकेल्ल्यांक जेवण दियाय तानेलांक उदक दियाय म्हूण ह्यो पयलींची आदली क्रिस्तांवांची आमी ती होल्लीकारां कोडकारां बोलीमकारां भावार्थान जिवीत जेयली आनी भावार्थान कळ्ळें न्हू मागीर पेपरान भावार्थान दिलें काडून हांवें तेजे पयलीं आनीकूय स्टोरी आहा ती म्हाज्या पेपरांची घराच्या पेपरांची कळ्ळें न्हू हांवें दिल्लें कोणाक तें तुका मागीर सांगतलें मागीर ती खबर हांव जायती खबर आहा म्हाजी सांगून तुका सांगना काबार जावपाक ना म्हाजी काणी जिविताची मागीर तो म्हाका मी क्लियर कोन्नाय न्हू मागीर सगळें डिटेलान येतलें जेनवरीनसून न्हू सगळें डिटेलान येतलें सगळ्यो खबर मागीर सगळ्यो खबर म्हाज्यो मागीर म्हणनाका आपणाक लॉस केली म्हूण कळ्ळें न्हू डिटेलान येतलो डिटेलान सगळें डिटेल 1 ABCD सारकी A1 Z 1 नॉन स्टॉप ओके तेका लागून म्हाका आतां बील म्हाका आपयाय बाये तुमकां बील मेवलें म्हाजो बूक मेवलो आपया म्हाका बील क्लियर कराय हांव म्हाका प्रॉब्लम ना कोणाचोच म्हाका फोन केलो आमच्या नेबरान ती सांगताले टॉपीक पे आनी खंय पावलें आमच्या आल्बान करमयचो आल्बान तो स्विंगा हांवें तो आयलंडाक हांवें तो इल्मा बाये पयशे जाल्यार व्हर गो तुका मोबायलाक ते ना पळय आनीकूय दिसकेन केलो फोन म्हाका तेरायेर कितें हांव तेरायेर केलो एप्रिलाचे काजाच्या वर्सा वीश करपाक म्हाका इल्मा बायचो फोन मोडला पयशे घे गो केन्नाय म्हाका घोटांनी ती तुजी पोतून दी पूण पयशे आपणाक बाबा देव बरें करून तुका चड तें म्हणला तें तूं देव बरें कर म्हाका मागण्यान दवर बाबा म्हणटा काय आल्बान बाबा देव बरें करून तुजेर राती बेसांग घाल तुजेर
आमच्या फॅमिलीचेर. ओके, आमचो कारांबोलीमचो तो. तेश कोन आमी भावार्थान जिवीत जेली हाय. आदी क्रिस्तांव कशी एकामेका घालून दिताली ते भाशेन. इवन म्हाजे एक पाट काजराक म्हाजे भांगर नाहले तेन्ना म्हाका जायत्या लोकांनी सांगले, बाये जोग घाल गो, म्हाजो जोग घाल. म्हाका जायते नेबरां, म्हाजे नेबरांनी सोड, दोग नेबरांनी सोड. म्हाका प्लस म्हाज्या सोयऱ्यांनी सांगले म्हाका चेडवाच्या काजराक बरें नेस गो बाये, गे आमचो जोग घाल म्हूण. म्हाका तसले ओडवीक नाका, म्हाका म्हाजें तें म्हाका जाय. म्हाका लोकांचें काम शो कित्याक मारूंक जाय सारकें न्हू. हांव म्हाजी शोरपय घातली, शोरपय घातली उजाची बिशी म्हाजीच सर न्हू, चोडाची म्हाजी शोरपय ती शोरपय घातली, कानांतली घातली, एक उजा घातली आनी रेस्पेक्ट केलें म्हाज्या चोडाचें रेस्पेक्ट केलें हांवें. कळ्ळें न्हू. हांव व्हडली ओडीक सांगना आयज फेस्त तिजून नोतराची फेस्त हांव फोटो मारपाक ना. कळ्ळें न्हू. हांव म्हाजें सिंपल केलें म्हाज्या चोड्या काजराक, एकल्या चोडो म्हाज्या काजराक. तेजी तेजी स्टोरी जायती आहा मागीर सांगतलें, तेंची काजराची स्टोरी जायती आहा मागीर सांगतलें हांव. ओके. आतां आनी मागीर सेकंड थिंग जालें कितें पळय, आमी रिणां बिणां काडून काजार करना. जायते जाय स्टोरी आहा म्हाजी काजराची, जायती स्टोरी आहा ती. मागीर पळय म्हाका एश कोन्न केन्नाय हांसोंकूय येता आनी रडोंकूय येता म्हाजी स्टोरी. म्हाका चिंतून केन्नाय बसलोन. आतां येयल्यान दुकरां मातशें इल्ली चिली फ्राय केली, ते हायल्यान बसलें मातशें, म्हाका येतान विश केली. म्हाका तो तिका म्हाका फोन केलो, आमचे म्हाका नेण्यानी केलो फोन, आमची कोली म्हाज्या क्लासमेटांनी केलो. म्हाका जायते फोन म्हणटाय म्हाका विल्मा बाय कितें गो खबर तुजी म्हणटाय, सगल्योच भानगड्यो मुगो म्हणटाय. खरें म्हाज्या जिवितान सगल्यो भानगड्योच जाल्यो म्हाज्या जिवितान. कळ्ळें न्हू. कितें करुया. 4 आनी आशेक गेल्ले, 4 आनी आशेक गेल्ले, 5 रुपया बुडोवन गेले, हांव मरोवन गेलें 5 रुपयान. आसूं, जेजू तूं सोत वाट आनी जिवीत. हें पळय वयर दोरा वयर मात्ता हांव, नदर मात्ता हांव, वयर नदर मात्ता हांव. जेजू तूं सोत वाट आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचची ना, बोगोत जेजू वरवीं. कळ्ळें न्हू. आनी आयज व्हडलें फेस्त, पेजे फेस्त म्हणटाय तेंच तें आसरो मागताय आमी. कळ्ळें न्हू. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली. तूंच म्हजो बोरवासो, तुजेरूच पात येता, दुस्मान म्हजेर वेडो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली. आनी जेजू म्हाका घालतलोच म्हाज्या पाकट्यांक सावली. कळ्ळें न्हू. म्हाका तुमी ह्या टायमार भायर घातलें, रस्त्यार घातलें, कोर्टान घातलें म्हाजें घर, ऑक्शनाक घेवपाचें हाडलें. म्हाज्या भुरग्यांनी हुंय रीण काडून, हिन्या लोन काडून, तिन्या लोन काडून इतले 50 लाख भरले थिंगा बँकान, 48 lakhs कितें 47. सारकी भेरेल्लें. म्हाजी मामी डॅडी सारकी बिशणाचेर आहली. कळ्ळें न्हू. एसन बसून चिंता, रोडटा सगळें चिंता जायतें तें काश्मीर तेंकाय लागून चिंता सगळ्यान. त्या नाका सायबा टॉपीक म्हाका नाका आनी उडगास केलें मागीर जाता सारकें. म्हज्या हातीन पांयां मागीर जाता मागीर. हांव न्हू भिना संवसारान न्हू मनशांक केन्ना भिना. हांव हिंगासून लंडनसून कामाक वयतालें. कोणाक खबर का लंडन. हुंय सावथ हॉल ती लॉन्ड्री आहा ती, हुंय ती आहा ती हिंगा आयन ब्रिजी कडेन. थिंगासून सायकलीन येतालें हुंय हेज आजदाकोन व्हडल्या आजदाकोन सायकलीन येतालें हांव. रातचें 1-2 2 पूण बेतीन केन्ना चुकोवंक ना. बेतीन न्हू केन्ना चुकोवंक ना. म्हाजे भायर घालता ना येतालें हांव बेतीन. कितले म्हाका वाटेन मनीस मेळटाले म्हाका. हांव सगळें सर सॉरी सर, बेल नाहली म्हाका कडेन, कापीट नाहली. वेज म्हणटाली ती सर सॉरी सर म्हणटालें. हांव कशें येतलें म्हाका कोणें म्हाका केन्ना कितें वायट करूं ना. हे गांवांत 12 वर्सां काम केलां हांवें. एक दीस बेकार रावंक ना. 2-3 कोणी काम केलां. आनी पळय लोकांची रिणां हादी कोता अजून काबारूच जायना. आनी म्हाका बँकान पयशे हाय म्हणटाय. सगळे बँकान चॅक कराय म्हाका. कळ्ळें न्हू. म्हाका सगळें म्हाका जायतें आहा बाय वेल विशर्स आहा. कळ्ळें न्हू. हांव सगळ्याक तुमकां सांगता. जाकेवाची साडी सोड मागता जाकेवाची. कळ्ळें न्हू. सगळें आमी पातकीच. सगळीं 5 बोटां सारकी नाय. सगळीं पातकी आमी मनशां पातकी. पूण आमची पातकां ओडकोन घेवन आमी चेंज जावपाक जाय मनशांनी. कळ्ळें न्हू. जाकियो हाडलो रुमेडी, जाकियो हाडलो जेजू येता म्हूण. तो जेरिकोसून जेजू येता म्हूण जाकियो कितें करता बेगीन रुमडीच्या झाडाचेर चोडटा उंच. तो हांगार मोठो हाडलो न्हू. तो बेगीन झाडाचेर चोडटा उंच रावता. जेजू वयतलो म्हणटा तिन्याचोन. आपूण ताका पळोवपाक जाय म्हूण कोण जेजू तो पळोवपाक जाय म्हूण. जाकियो बेगीन वचून रावता हेजेर. कळ्ळें न्हू. रुमडीच्या झाडाचेर रावता जाकियो. जेजू उंच पळयना. जेजू तिंगा झाडां कडून थांबता आनी झाडाक पळयता. आनी ताका जाकियो सकयल देव म्हणटा. घरान जाकियो सकयल देव म्हणटा. तो बेगीन सकयल देव म्हणटा. मोडो हाडलो न्हू बेगीन सकयल देव म्हणटा. आनी जेजू ताका सांगता तुमगेर आपण जेवणाक येवपाक जाय.
पळय पेजी तुमगे पण जेवणाक येवपाक जाय जेवणाक येवपाक तुमगे रायस जेवणाक येवपाक जाय लोक गुणगुणटा हो पातक्या मनशांगेर जेवपाक वयता म्हणटा पातकी मनशांगेर कित्याक तो धोल सुंदर आसता जाक्यो आनी तो लोकांक नागोवन फोटोयता आसता कळ्ळें न्हू आस्तीक मनीस आसा तो आस्तीक ग्रेस्त लोकांक फोटो नागोवन आपणाचें घर कोत्ताय आपणाचें घर बाट बेस तशें करून कळ्ळें न्हू पूण तो तेन्ना उबो रावन म्हणटा कितें आनी तूं जेजूक सांगता जेजूक आतांचे आतां म्हणटा आपणें गोरिबांक आपणाचो अर्दो वांटो ग्रेस्काचो वांटो आपण दिता म्हणटा अर्दो ग्रेस्काचो वांटो आपण गोरिबांक वांटता म्हणटा तो आपण जाक्यो म्हणटा आनी कोणाक फोटोयला नागोयला जाल्यार तेका चौकोट पोतून दिता म्हणटा चौकोट म्हणजे कितें 1/4 सुबेजता म्हणटा आपण तेका चौकोट पोतून दिता म्हणटा चौकोट पोतून दिता 1/4 सुबेजता आपण तेका लोकांक कोणाक फोटोयला नागोयला पळय तेंकां पळय तोय पातकी आहलो जाक्यो 2 रुसुलदार आहलो तो आस्तीक मनीस आहलो तो गोर बार बोर नेसालो सारको नेसालो बरें कळ्ळें न्हू पूण तो जेजू कडेन पावून आपण पातकां ओडकोन घेवन सांगता आपण दिता म्हण नागोयता फोटयला तें कळ्ळें न्हू आमी सगळीं आमी सांत कोण न्हू आनी तूं म्हणशी विलमाय सांत काय म्हण विलमाय सांत न्हू सगळीं पातकी आमी मनशां पातकांन पडटाय न्हू तें आनी जेजून पातक्यांचो मोग करून घेयला जेजू बऱ्यांचो मोग करून घेवंक ना जेजू पातक्यांचो मोग करून घेयला तेन्ना तुमकां सांगता हांव तुमी कोण म्हाका फोटोयला नागोयला म्हाजी बील करे क्लियर करे म्हाका आनी तुमकां कांय मागना डिसेंबरा पयलीं प्लीज तूं नंबर दिला म्हाजो आनी गाडी पाठयता हांव म्हाका फोन कर मिस कॉल दिया हांव नोंद कोत्ता तुमकां 07438202108 हिंचो नंबर आनी गोंयचो नंबर म्हाका बाय हार्ट नको सारकें तो 77 कितें हा मागीर नेक्स्ट टायम कोत्ता हांव 7 गोंयचो नंबर म्हाजो गोंयचो नंबर हा म्हाका कडेन अजून तोच हा म्हाजो केन्ना असो स्टार्टींग सोन आनी होय म्हाजो स्टार्टींग सोन हिंगा येयले तेन्नासून हांव 4-5 नंबर चेंज करना लोकांक नागोवन फोटोन नंबर चेंज करना लोकांक ब्लॉक करना हांव आनी कोण म्हाका धमकी दिल्ली देव दाखयता मात्ता हिंगा कोत्ता तें कोत्ता म्हूण हुंय म्हाका ब्लॉक केलें मागीर तेंका गार्ड्स नाय तेंकां न्हू पूण गार्ड्स जाल्यार म्हाका फेस कोराय हांव येवपाक रेडी हुंय रेडी आहा म्हाजो नंबर दिलो तुमकां हांवें म्हाका फेस कोराय हांव येवपाक रेडी आहा तुमकां हुंय मेवपाक म्हाका क्लियर कोराय न्हू म्हाका तुमी दुखयता त्या टायमार म्हाजी हिस्ट्री जॉग्राफी नाका बाबा म्हाजी हिस्ट्री जॉग्राफी तुमकां हांवें सांगलें म्हाका गोरबा दाखयलो व्हरून म्हाजे व्हडलेचें हांवें ती टिप्स ना ती घरान वचून विचाराय म्हाजी खबर हांव कोण तें आनी कितें तें लोकांक नागोवपी फोटो बी न्हू आमी कोण 4 आनी निर्णय म्हाजी माय न्हू आमची मामी हांव पूण आतां हिंगापसान ते इल्ले कांदो ना टमाटा बटाट ना जाल्यार हिंगापसान लंडनसान न्हू तेका सांगताली इना एक बटाट काडटाली हांव देखीक लसूण काडटाली इल्ली म्हूण मागीर हाडून तुतालें तेका मागीर हाडून तुतालें हांव कळ्ळें न्हू हिंगा आमी शेरगांव रावता तेन्ना म्हणटालो तुका हांव लसूण ना कांदो ना म्हाका घालूंक जायना म्हाका जायना रांदपाक आनी मामी तशें न्हू मामी डॅडी आमची तशें करून न्हू मामी आमची शेमाय ती कितें ना जाल्यार तितून घालून कोताली कितें लसूण ना जावं दी घालून केलें सोप जाल्यार सोप तो म्हाका जायना म्हाका जाय सगळ्यो जाय म्हाका जेवपाक खावपाक रांदूंक म्हाका एक वस्त जायना म्हाका कडेन मिसांग नाल्यार म्हाका जायना म्हाका जायीच आतां हांव कितें करता हिंगा आतां आमी एकली रावताय न्हू आनी कोणा शेरिंगाक थिंगा आसतना कितें सावतल बासान घेतालें हेज बा कोण आसा शेरिंगाक तेंका मागोवन घेतालें हांव मेबल बाय हिंगा शेंगा हेज आसतना मेबल बाय म्हाका मिसांग दिगो एक बटाट दिगो म्हूण मागीर दितालें बाडे म्हाका तें काडून दितालें मागीर पोत्तून तें घेयना जालें म्हाजी हांव केन्ना दूद नासलें म्हाका च्या पिवंक जायना दूद नासलें म्हाका रडोंक येतालें म्हाका हांव काळी च्या कशें पिनासलें म्हाका च्या दूद जाय आसलें कळ्ळें न्हू मागीर चेडून काळी च्या पितालें तेंकां दूद नाका म्हाका दुदा च्या जायीच जाल्ली पूण आतां हांव दूद पिना आतां गोंयांसून येयल्या काय दूद हाडूंक ना घरान काळी च्या पिता हांव कित्याक हांव देवा कडेन मागता म्हाका सॅक्रिफायस करता हांव कळ्ळें न्हू ही कितें कोताय ही रीणकाड्यां आहाय ती हें कोन्नाय कितें गो तें पयशे नाय ते पळयनाय रीण काड मार हॉलगां आनी आमचे ती पयला क्रिस्तांव माताय ती हॉलगां रीण पयशे ना जावं रीण काड काजार दोबरात तिबरात काजार उडयाय काजार फलगां माराय बोरींग कराय तेका रीण घे तेकोणें रीण घे बोरें उडय काजार फुलोय कळ्ळें न्हू आतां ते मागीर पळोवया म्हणटाय हांव तेशें कोन्न न्हू म्हाज्या हातून पोवन पांयां सोडूंक जाय मनशांनी तो हें आहा तें आमची उलोवप कळ्ळें न्हू आनी हांव करून दाखयतलें हांव फोट मारना मागीर म्हणाका ना पड्या खेळा म्हण हांवें सामकें चड बारीकसाण सांगतलें सगळें बारीकसाण सांगतलें हांव सगळें मागीर जनवरीनसून एवरोच रावता मागीर मामीचें न्हू हे डिसेंबरान डॅडीक म्हणजे 3 वर्सां जाता डॅडीक म्हाज्या हे डिसेंबरान 29 डिसेंबर हे डॅडीक 3 इयर्स जाता 3 इयर्स म्हाज्या आनी मागीर जुनान मागीर त्या जुनान ह्या जुनान न्हू ते जुनान म्हणजे मामीक 3 वर्सां जाता मीस 3 वर्सां मीस जालें मागीर हांव सुटोन पडलें मागीर हांव भिना हांव मोरोन बियार आहा आतां विलमा डू आनी डाय जाला कळ्ळें डू आनी डाय जाला अशें करून जालां आतां पयलें कितें जालें एक वाद जालें सगळ्यांक वाद दिवजो दिलो हांवें सगळ्यांक पावलें हांव हेल्प केलें आतां ना आतां कोणाक बी ना ओके हांव मोरोंक तयार आहा ते भाशेन आतां सगळीं पातकी आमी आपल्या पातकांची दूख धरपाक जाय आनी ओडो करून घेवपाक जाय
जेजू नोदऱ्यांचे फेस्त आयज कळ्ळें न्हू जेजू नोदऱ्यान रिदां व्हडले फेस्त पेज बुकेल्यांक ती पेज दिवपाक जाय आणे मारूंक फारना कोणा हायले जेयले तेंचेर आणे मारनाय आदीक म्हणणी हाडली हायल्यान जेयले कितें जालें गेलें भायर आनी ते उतर घेयना आमी आमकां मायन पायन बरें दिकीन वाडयलें आमकां कळ्ळें न्हू आमी माय पाय दिकीन वाडयलाय आमी खबर काडे होल्ल्यान कोरमोय आमी शिकलें कोरांबोलीम स्कुलान जेजू सेंट मॅरी कॉन्व्हंटान छोटी देंवत्यो काडल्या आमी छोट्यो आनी देंवत्योय काडल्या आमी म्हणल्यार मिनींग कितें काजर जिवितांत हें चोट्ट्योय मेवल्या आमकां देंवत्योय मेवते आमकां आनी अजून पासून चोट्टी आहा अजून हांव आतां चोट्टे न्हू अजून देंवती मेवंक ना म्हाका अजुनूय कळ्ळें न्हू म्हणजे आदीत दुखोन येताय पळय आदीत मोडोन येताय स्वर्गार पळयता आतां हांव हिंगा आतां हें जालें सांजची रात जालें हिंगा आतां पण अजून उजवाड आहा पळय लायटी पेटोंक ना अजून आयज अजून उजवाड आहा आयज ओके अजून उजवाड आहा 7:30 थिंगा आहाय 7:30 वय 7:30 8 जातली आतां हय 7:30 येयल्लें न्हू आतां 8 जातलीं ओके सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट जेजू नोदऱ्यांचे हॅपी फिस्ट जिजस ऑफ नाझरेथ हॅपी फिस्ट ओके आनी जायती स्टोरी आहा मागीर सांगतलें म्हाजी जिविताची काणी काबार जावपाक ना कळ्ळें न्हू म्हाज्या जिविताची काणी रावंड जावंक ना रावंड जाल्यार झूम करून रावंड जाल्यार रोखडी रावंड झूम करून मदें येता न्हू म्हाजी ट्रायंगल जालें त्या जिवितान ट्रायंगल म्हणजे ते रावंड जावंक ना म्हाजें जिवीत रावंड जाल्यार झूम करून हेडटा कळ्ळें म्हाजें ट्रायंगल जालें ट्रायंगल आमी गरीबसाणीन वाडलें मामीन आमकां आमची मामी आस्तीक मनीस कळ्ळें न्हू आमी गरीबसाणीन वाडलें आनी आमी गरीबसाणीन आहाय आमी आजून पासून कोणाक नागोंक नाय कोण च्या आनी आजून पासून घेवंक नाय फोटोंक ना कोणाक फोटोंक नागोंक ना आजून पासून सगळ्यांक तुमकां सांगता म्हाजे तिगांकूय सगळ्यांक सांगना ही 5 जाणां म्हाका दिता म्हणला हे 5 जाणां पयशे आहाय म्हाजे दिवपाचे तें फोन केला म्हाका दिता बील मामा तुमी टेन्शन घेनाका म्हणला एकल्यान म्हाका फोन दिता म्हण सांगला तुका हांवें ओके आनी 3 जाणांनी म्हाका सारकें म्हाजे आजून फोन ना कांय ना दिसांनी तुमी म्हाका कोराय फोन म्हाका आनी म्हाका क्लियर कोराय बील कोराय आतां कांय म्हणना डिझाल जानेवारी तुमचें मागीर सांगनाकाय मागीर कितें केलें तें आतां पीत भायर काडटलें मागीर सगलें आख्खें कोटी आहा म्हाका रेडी बिना कोट्यो जायती मेवता खंय गेल्यार कोटी मेवतल्यो म्हाका जेजू सोत वाट आनी जिवीत जेजस ऑफ नाझरेथ आनी आमी जेजू कितें येयला जेजू कितें करूंक येयला जेजू सांडलेल्यो त्यो सोदूंक येयला जेजू आनी थारोवन दिवपाक येयला जेजू देवाचो पूत ओके देवाचो पूत आमकां सांडल्यो त्यो सोदून दिवपाक येयला आनी म्हाजे कितें सांडला तें जेजू म्हाका सोदून दितलो म्हाका देवाचेर पुरो विश्वास आसा म्हाका देवाचेर म्हाका पुरो विश्वास आसा कळ्ळें म्हणून जातलें म्हाजी कामां आनी देव म्हाका केन्ना साडपाक ना कित्याक स्वता थिंगा न्हीद जाताच पूण स्लो जाता कित्याक सुकून रोखडें मेवना न्हू स्लो मेवतलें म्हाका सगलें आनी म्हाका मेवतलें हांव जाणा देवाच्या दिसा जाता हांव चेडो केन्नाय म्हणटा म्हाजो चेडो ताका विश्वास ना देवाचेर म्हाका विश्वास आसा देवाचेर आनी देवान म्हाजी जायतीं कामां केल्याय हातान जनरेशन न्हू ते म्हणटा कितें हें म्हणटा देवाक पोदी आहा हे झाडाक ऊट आनी हिंगा राव म्हूण सांगून त्या पोदी आहा हे झाडाक हिंगा यो म्हूण सांगपाक पोदी आहा आनी हांव जाणा म्हाजी जातली म्हूण कामां सगळीं जातलीं म्हाजी कामां म्हूण आनी म्हाका सांसवायतलो भावाटा जेजूचेर जेजू म्हाका सांडपाक ना जेजू सांडूंक ना म्हाका तूं पळय विदीन 15 days न्हू विदीन 13 days हांवें 50 लाख एकठांय करून हिंग रोवन बीन काडून म्हाजें घर सोडलें हांवें कोर्टान पडलें आदोगादान पडलें आनी वयल्या प्लस म्हाका विटनसांनी घातलेलें म्हाका ती जायती स्टोरी हांव मागीर सांगतलें सगल्यांक चलो ओके सगल्यांक बाय सगल्यांक मोग आसूं आतां हांव वयता म्हाका कामां वचूंक जाय हाल्या मागीर ऑफा दिसा करतलें हांव ओके सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी तुमी सगळीं म्हाजे पासून मागोत रावाय तुजे पासून हांव मागोत रावतलें म्हणजे हातीक म्हाका पळय मिदियो पडल्यो काम करून कळ्ळें न्हू आमी शेव मारनाय बाय नाक्षे पितार करनाय असो मागीर म्हाका ते बिरबिरे मारता पळय सगळें तें आयकलें म्हणटच मागीर जायती हिस्ट्री मागीर जायती आहा हिस्ट्री जॉग्राफी सगळी केली मागीर बायोलॉजी जॉग्राफी ओके सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं म्हाजे पासून मागत रावाय सगळीं तुमचे पासून मागत रावतलें हांव ओके सगळ्यांक देव बरें करूं म्हाजे वेल विशयांक ओके बाय सगळ्यांक बाय मोग आसूं लव यू